कशी आहे सगळी? गुड मॉर्निंग. I sent John the Baptist feast. John Baptist again feast eyes. So मिसा गेलो न्हू बाय स्कूल गेले तोय हजबंडूय कामाक गेलो आनी हांव हिंग टेबलाचेर बसून आहा. च्या पितालें, च्या पिली आनी हिंगा बसलें. सांग टायर्ड जालें, रात मातशें लेट न्हिदोलें. एडिटींग कोतां एडिटींग जायना काल व्लॉग, सो मातशें लेट जालें म्हाका आनी सकाळीं उठपा पडटा न्ही पायेगे करपाक, सो मातशें टायर्ड जालें. मागीर मेळया. आयज पॅटर्न घालतलें हांव आनी एवरीडे ब्लॉगान पॅटर्न येता मुगेलें, स्कीप करनाकाय कित्याक तुमकां मागीर ते पॅटर्न चोवपा मेळपाना. आनी इलो पार्ट हांव स्टिचिंगा टेलर कटिंगा घालतलें फॉर बिगिनर्स टू लर्न. ओके. आनी आयज ओके मागीर मेळटा कितें घालपा तें दाखयता. आतां हो ड्रेसा पॅटर्न दाखयता. ओके. पॅटर्न न्ही चोय सिंपल ए लायन ड्रेस, बॅक प्लेन सी आनी स्लीव्स प्लेन आहाय. हे प्रिंटेड आनी हो पार्ट प्लेन सी सिंपल. आनी हिंगा बेल्ट घालपाचो. हें बसयता आतां विथ ग्लू. चेंज केलो आनी लागोलें ड्युटी. आनी सदां तुगे ड्युटी बेगीन स्टार्ट करता तूं बोर न्ही. आतां घरान तूं ड्रेस घायलो, बेल्ट मागीर खंय भायर सरता आसतना बेल्ट घालतलें. इयरिंग्स काडूनय मिसा घायलो ती. ओके. मागीर मेळटा कितें आहा तें दाखयता. काल हांव तुमकां ड्राफ्ट सांगनासलें चोय. हें आप न्हू नेट आनी हें चोय ट्रांसफर हिंग दवरला. एशें करून नॅक येता आसतना हें नेट दवरलें जाल्यार बोरें दिसोता. ओके. हो काल हांव काट करून तुमकां दाखयता. तो एशें करून दवरपाचें. हो डीप दवरपाचो आनी हो मातशें वयर येता. आनी हें नेट हांवें सेपरेट लायलो ना, फकत तेजें आनी तें नेट. सुंगटां कडी हें घायलाय, भेंडे घायलाय तितू आनी सुंगटां. फिश फ्राय कोता आयज. तो बांगडी घेवन येयला. सांगपा जाय तुका. आनी होतो बाय दाखय. हाय माय यूट्यूब फॅमिली. स्कूल सानेली आमगे जेवण जालें. मुगे जेवण जालें. होतो आमतो येयला जेवपाक. आनी येतोय पायनॅपल. तो पायनॅपल घेवन येयला. आतां तें वयता काट करून. हें डिस्प्ले करपा जाय म्हूण एशें करून काट केला. आमी एशें करून काट कोताय आनी फोक घेवन खाताय.
सांगिल्लें तें मामा फाल्यां आपल्या जाय म्हूण कित करतली म्हाका खबर आसना ब्लिंकीट इतू फास्ट म्हूण सो विदीन 5 मिनट्स येयलें एंड आय एम सो हांव इतू हॅप्पी जालें बाय मॅडम म्हूण ना जाल्यार तेका फाल्यां इस्कूल वचना म्हणटालें ब्लिंकीट मॅट ना म्हूण योगा मॅट ना म्हूण आपूण इस्कूल वचना म्हणटा सो ऑर्डर केलें विदीन 5 मिनट्स 5 मिनटां भितर येयली हॅप्पी नानू स्लीप एट चल तें सारकें हॅप्पी हा सारकेंच जालें म्हगेलें पातोड केलें ना हें केलें जालें कितलो तो माड्यांक गोड घायला आतां ओपन करून दाखयता तुमकां चय सांजाव सेलिब्रेशन येते आमगे रातीको स्टार्ट जाला फोटो काड मुगो राग ही आमगी माय घराची मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान थँक्यू तुमकां सगल्या माय यूट्यूब सबस्क्रायबर्स आहाय तेमकां आनी जे आनीकूय व्यूज कोताय तेंकां म्हाका सबस्क्रायब कोरें लायक कोरें कॉमेंट कोरें आनी शेरूय कोरें मातशें मुगे ग्रो जावपा जाय न्हू ओके थँक्यू बाय गॉड ब्लेस यू ऑल एंड योर फॅमिली